आयज एस पी नॉर्थान पणजे पोलीस स्टेशनान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली की तांणी आयज अशे चोर धरल्या जे गोंया भायल्यान येवन गोंयांत चोरी करताले. आनी जेन्ना ही प्रेस कॉन्फरन्स जाली तेन्ना एस पीन गोंयकारांक एक जतनाय घेवपाक लायल्या. ती म्हणटा ती ते म्हणटा की आवय जावं बापूय जेन्ना भुरग्यांक स्कुलाक हाडपाक वता तेन्ना तेंचे कडेन चुकून एक एकदां दार सारकें लागना घराचें, जावं हे जे चोर आसता ते नोटीस करत आसता की की त्या घरांतलो मनीस केन्ना घराच्या भायर सरता. आनी ते म्हणटा की अशें नोटीस केलां की हो जो टायम पिरियड आसता जेन्ना लोक आपल्या भुरग्यांक हाडपाक स्कुलान वता त्या टायमार अश्यो चोरयो जातात. आनी तेन्ना ते म्हणटा की जेन्ना शेजारी आसता जावं एक बरें नागरीक म्हणून आमचें एक कर्तव्य आसता की जेन्ना अश्यो गजाली घडटा जावं अशें तुमकां संशय येता जाल्यार ते म्हणटा की तुमी सतर्क जावचें आनी जे पुलीस आसा तांकां ती म्हायती पावची, जाणें करून अश्यो ज्यो चोरयो दिसा ढवळ्या ज्यो चोरयो घडटात त्यो चोरयो घडपाक जायना म्हणून. We what we have notice through हमारा लोकल इंटेलिजेंस से कि बहुत बार ऐसा हो रहा है कि लोग अपना जो क्योंकि स्कूल अब खुल गए हैं और मदर्स और पेरेंट्स बच्चों को स्कूल जब छोड़ने जाते हैं, लेने जाते हैं, तो कई बार वो घर को प्रॉपरली लॉक नहीं कर रहे हैं. तो हमारी एक एडवाइस है कि जब भी वो जाएं तो थोड़ी अपनी सावधानी बरतें और प्रॉपर अपने घर को बंद करके जाएं, ताकि कोई भी इस प्रकार की गतिविधि हो वो अवॉइड की जा सके. हम लोग डिटेक्शन का काम भी कर रहे हैं और प्रिवेंशन का काम भी कर रहे हैं, लेकिन जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि हम हमेशा और हमें मिलता भी है पब्लिक का सपोर्ट के साथ ही हम और इंश्योर कर सकते हैं कि ऐसी चीज़ें ना हो. इसलिए रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशंस और जो आम नागरिक भी हैं वो एहतियात बरतें. They should be more cautious and they should exercise all precautions so that these thieves do not get an easy access to their homes. आमी ही जतनाय घेवपाची गरज आसा, जाणें करून अश्यो ज्यो चोरयो जाता त्यो जावच्यो न्ही. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.